हालेलुया. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आयज येवकार. आयज आमी स्वदेशाचे नदर मारचे आदी आमी मागणी करुया. मोगाळ बापा तुका आमी आर्गांताव, तुका आमी दीन वाजताव आयच्या सुबीत आनी बऱ्या वेळा पासून बापा. तुवें आमकां सगल्यांक एकठांय केल्यान आयकोंक तुजें उतर बापा. ह्या उतरांतल्यान तूं आमकां उर्बेवंत कर. ह्या उतरांतल्यान तूं आमकां तुजी आनिकूय समजोडी आमकां तूं दी म्हूण आमी मागता बापा. आमी जावंक आमच्या बोनांत उजवाडीत आनी तेच भाशेन उर्बेवंत आनी आमी दुसऱ्यांकूय तुज्या उतरांतल्यान उर्बेवंत करूंक तुजो आमकां आदार फाव कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनी जैतवंत नांवान. हालेलुया. त्या संदेशाचो टायटल जावन आसा सुर्गीच्या कुटुंबा सारकी उलोवया. सुर्गीच्या कुटुंबा सारकी उलोवया. आनी ह्या संदेश आमी पळयच्या आमी नदर मारया उत्पत्ती आविसोर 1 आनी वड 1. आविसोर 1 आनी वड 1. जेनेसीस चॅप्टर 1 एंड वर्स 1. ओनोबाक देवान सोर्ग आनी प्रितूम रचली. हे वडी वरवीं आमकां दिसून येता आमचो देव जावन आसा रोसणार. हालेलुया. तो जावन आसा रोसणार आनी न्हय नाश करपी ओ कितेंय वायट करपी. तो अरंबागतान तो आसलो. हालेलुया. आनी ताणेंच सगले रोसले. हालेलुया. तेच बरोबर नवे करारांत आनीक एक वड आमकां दिश्टी पडटा आनी ती जावन आसा जाकोबाची चीट पयलो आविसोर आनी वड 17. कितें म्हणटा? जाकोबाची चीट पयलो आविसोर आनी वड 17. हे भाशेन आमकां वाचूंक मेवता. बरें आसा तितले एक एक संपूर्ण वरदान वयरतान आमकां येता. देवाथान आमचेर देंवून येता. हालेलुया. कितें म्हणटा ही वड की बरें आसा तितले एक एक संपूर्ण वरदान ओ एक एक संपूर्ण देणी खंयच्यान येतात? वयरतान येतात. ती कोणाथान येतात? देवाथान येतात. हालेलुया. सो हे दोनी वडी वरवीं हे दोनी वड्यो आमी एक करीत जाल्यार हे दोनी वडी वरवीं आमकां दिसून येता खंयची उत्पत्ती आविसोर 1 आनी वड 1 आनी जाकोब 1 आनी वड 17. हातूंतल्यान कितें आमकां गोमान येता? आमकां गोमान येता की आमचो देव जावन आसा एक बरो बापूय जो आमचो मोग करता आनी सगले ताणें सोंपून रोसला. परफेक्ट. तो आमचो मोग करता आनी जितलेय ताणें रोसला तें जावन आसा सोंपून. whatever he is created perfect. Hallelujah. पूण हातूंत आमकां मुखार सोदता आसतना ह्या वडींत आयज कितें आमकां दिश्टी पडटा ती वड खंयची जावन आसा? उत्पत्ती आविसोर 1 आनी वड 2. उत्पत्ती आविसोर 1 आनी वड 2. आमी अकस्मात पळयता कितें हे भाशेन बरयल्लें आहा. प्रितूम एक आकार नाशिल्लो, रितो आशिल्लो, काळोख आशिल्लो आनी देवाचो आत्मो उदकां वयर वसताली. देवाचो आत्मो उदकां वयर वसतालो. कितें आमकां दिसून येता मोगाच्यान की प्रितूम अकस्मात कितें जाता? आकार नाशिल्ली जाता, रिती आनीक काळोख आशिल्ली जाता. ओ एका उतरान हे सगळे आमी एका उतरान आमी धरी जाल्यार कितें दिसून येता आमकां? घुस्पागोदोड सगळोच. काळोख, आकार ना, रिते हे सगळे एका उतरान आमचेर बोडू येता की घुस्पागोदोड. केओस जाका आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा. कितें मोगाचेर? देवान हे तरेन प्रितूम आनी सगळे रोसलोले? ना मोगाच्यानो. ना. ताणेन आयज रोचले
आनी रोसला ते सगळे सोपून जावन आसा. सोपून जावन आसा. आयज तेच भाशेन मोगाचें न्हू आमच्या सरभोंवती आमकां एक घुसपागोंदळसो दिश्टी पडटा. जाणा सारकें जालें आमकां 5-6 म्हयने जायत येयले. आयज सगलो घुसपागोंदळ एकामेकाक आमच्यांनी मेळोंक जायना. तोंड आमचे मास्क घालून आनी एकामेकांतल्यान आमी पयस रावंक पडटा. एकठांय जावंक जायना. आनी जायते जाण लोक आयज त्या पिडेंत आहात वो मरून गेल्यांत. आयज हे तरेन आमी आदी केन्नाच पळोवंक ना. तसलें आयज आमकां एक घुसपागोंदळशी आयज सगल्या राष्ट्रांनी आयज उपजल्या. आयज मनशाक लेगून आयज ते व्हडले व्हडले झाडांक लेगून ह्या परिस्थितींत कितें करूंक जाय तें तांकां गमना. हो पूण जायते फावट मोगाचें न्हू आमी चिंतता की घोडेक ही घुसपागोंदळ आनी हे तरेची ही पिडा आयज घोडेक देवातान आयल्या आसत म्हूण. मनशाच्या वायट कर्तुबांक लागून देवान घोडेक ही खास धाडल्या म्हूण. ना मोगाचें न्हू ना. हे भाशेन आमी केदींच चिंतूंक फावना. कित्याक आमच्या देवातान येता तें सदांच बरें जावन आसा. सदांच सोंपून जावन आसा. ही न्हू एक खास देवान धाडलेली. कित्याक आमच्या देवातान येता तें सदांच बरें आनी सोंपून जावन आसा. हालेलुया. सदांच बरें आनी सोंपून जावन आसा. आनी आमचो देव केन्नाच बोती जायना. मलाकी 3 विसर वड 6 म्हणटा हांव तुमचो देव दोनी देव केन्नाच बदलना. देखून म्हणटा तुमचो नाश जायना. आयज आमचो देव केन्नाच बदलना. तो रोसणार आमचो देव, बरें रोसपी देव आनी सोंपून रोसपी देव. हालेलुया. तेच बरोबर ह्या घुसपागोंदळीच्या मोदेकाक एक उर्बा आमकां दिवपी वड आमकां वाचूंक मेवता. आनी ती जावन आसा उत्पत्ती 1 आनी वड 2. पूण त्या दुसऱ्या वडीचो दुसरो भाग कितें आमकां वाचूंक मेवता. पयलो भाग ह्या वडीचो घुसपागोंदळी विशीं आमी वाचता. काळोख आकार नाशिल्लो, रितो आशिल्लो. पूण तेच वडीचो दुसरो भाग Genesis 1 chapter 1 and verse 2 the second part. कितें आमकां वाचूंक मेवता की देवाचो आत्मो आयज ह्या घुसपागोंदळीचेर फिरता. हालेलुया. की देवाचो आत्मो आयज ह्या घुसपागोंदळीचेर तो नदर मारून आहा. कितें आमी जाणा जाता काळोखाच्यान ह्या वरवीं आमकां कितें एक उर्बेची वस्त एक उर्बेचें सोत आमकां दिसून येता की काळोखाच्यान वो घुसपागोंदळीच्यान देवाच्या आत्म्याक पयस करूंक जायना. हालेलुया. ओके. काळोखाच्यान ना घुसपागोंदळीच्यान देवाच्या आत्म्याक पयस करूंक जायना. जायते फावट आमी चिंतता ओके ह्या सुवातेर एक जायतो काळोख आहा आनी देखून देवाचो आत्मो म्हाका दिसोना ह्या सुवातेर आहा म्हूण. ना मोगाचें न्हू. हे भाशेन चिंतप सारकें न्हूय. हे भाशेन चिंतप आयज मोगाचें न्हू सारकें न्हूय. कित्याक हे वडी वरवीं आमकां गमन येता उत्पत्तीच्या पयल्या विसरांत आनी वड 2 दुसऱ्या भागांत की आयज हे घुसपागोंदळ आसतनाय आयज तो काळोख आनी रितेपण आनी आकार नाशिल्ली ती परिस्थिती जाल्या आसतनाय देवाचो आत्मो ती सुवात सोडून पयस वचना. पूण त्या सुवातेर तो आयज फिरता. हालेलुया. कित्याक आमच्या देवान आमकां बासाणी दिल्या. हांव तुका केदींच सांडचो ना म्हूण सोडचो ना. हालेलुया. हालेलुया. आनी आमचो देव विस्वाशी जावन आसा. हालेलुया. तो विस्वाशी सदां काल विस्वाशी. आमी जायते फावट घोडीक अविस्वाशी जाता पूण तो सदां काल विस्वाशी जावन आसा. हालेलुया. हे वरवीं आमकांच आमी उर्बेवंत करुया मोगाच्यान. हे स्वता वरवीं आमकांच आमी उर्बेवंत करुया की आयज मनशा लागीं
ह्या घुसपाक गुंदोडीचो जी आयज आमच्या मदेकात चालू आहा हे पिडेक लागून हे तरेच्या हे दुयेंसाक लागून कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून जी घुसपाक गुंदोड आयज व्हडले व्हडले राष्ट्रांच्या फुडाऱ्या मदेकात आयज आनी जायते तेंच्यांनी चिंतूंक जायना कितें कात करूंक जाय ते कोण परी ह्या परिस्थितींतली भायर सरोंक जाय ती तांचे लागीं आयज जबाब ना मोगाच्यानो असल्या परिस्थितींत लेगून आमी जाणा जावंक फाव देवाचो आत्मो आयज सगल्याक फिरता देवाचो आत्मो आयज सगल्याक फिरता आनी देखून घोडेक आयज आनिकूय वायट जावंक जाता आहलें पूण आयज देवाचो आत्मो आयज मनशा कुडाक राखून सांबाळून दवरता जशें आयज आमी पळयता मोगाच्यानो आयज हे वडींत आमी पळयलें हे सगळे परिस्थितींत जाली पूण देवाचो आत्मो त्या स्वातेर फिरता आनी तेच भाशेन मोगाच्यानो आयज देवाचो आत्मो आयज आमच्या ह्या परिस्थितींत आयज तोय आहा ताची नदर आयज मनशा कुडाचेर आसा हे तरेन देवाचो आत्मो फिरता आसतना कितें घडलें उत्पत्ती 1 आनी वड 3 आमकां वाचूंक मेवता ओके देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो हालेलुया उजवाड जालो हातून आमकां कितें दिसून येता की देव काडोका विशीं वो त्या घुसपाक गुदोडी विशीं कांयच उलयना पूण दुसरेंच उलयता काडोका विशीं तो कांयच उलयला देव ह्या स्वातेर आमी जाणा जावंक फाव की जे हिब्रू भाशेन उतर जावन आसा देवाक कोंकणी भाशेन आमी देव म्हूण आमच्या पवित्र पुस्तकांत आहा पूण हिब्रू भाशेन तें उतर जावन आसा एलोहीम उतर उजार केला कोत्तात जेन्ना 51 चोड आहा तेन्ना आनी आमचो देव जावन आसा एक पूण ते तेग जाण जावन आसात बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो ते तेग जाण एक देव हालेलुया आनी देखून आयज तो जावन आसा एक आमचो सुर्गींचो कुटुंब हे सुर्गींचें कुटुंब जावन आसा हालेलुया ताणी सांगतान एक कुटुंब जावन एका मनान एका नदरेन ताणीन कितें केलें ताणीन दर एक दिसाक वेगळेंच उलयलें ते काडोका विशीं कांयच ताणें उलोवंक ना हो काडोक कोण परी जालो कोणाक लागून जालो ना तें उलोवन ताणी टायम वेळ इबाड करूंक ना पूण ताणीन सांगतान पळयलें कितें पळयलें तें तेणीन उलोवंक ना पूण वेगळेंच उलयलें बरें तें उलयलें हालेलुया काडोकाच्या जाग्यार उजवाड जावं म्हणलें आनी उजवाड जालो आमचें ही सुर्गीचें कुटुंब उलयलें हालेलुया काडोकाचें उलटें उलयलें ताणीन ओके ताणीन पळयलो घुसपाक गुदोड पूण ताचें उलटें ताणीन उलयलें आनी दर एक दिसाक ताणीन बरें तें उलयत गेलें हालेलुया पयल्या दिसाक आमी पळयलें उजवाड जावं म्हणलें उजवाड जालो दुसऱ्या दिसाक दोयरो आनी मळब ताणेन रोसलें तिसऱ्या दिसाक सुकी जमीन आनी झाडां चवथ्या दिसाक नखेत्रां सुर्या आनी चंद्रीम पांचव्या दिसाक सुकणीं वाऱ्यार सुकणीं आनी समुद्रांत निस्तें हालेलुया सव्या दिसाक जनावरां आनी आखरेक मनशा कुडाक आपल्या रुपकारा सारकी ताणीन रोसली हालेलुया आनीक मोगाच्यानो दर एक दिसाक ती रोचीत गेली ओके ह्या 24 दिसाच्या शेवटाक रोसलेले ताचेर ताणीन नदर मारली बारीक साणेन नदर मारून सगळे तेणी रोसलां ते एक दीस ताणीन पळयले आनीक म्हणलें बरें आसलें हालेलुया जे एक दीस ताणीन जितलें ताणेन रोसलें त्या दिसाक ते सगळे बरें आसलें आनी आखरेक मोगाच्यानो जेन्ना मनशा कुडाक ताणीन रोसलो ते 6व्या दिसाक
आपल्या उपकारा सारको मुच्या कुडाक रोसल्या उपरांत आमकां वाचूंक मेवता मोगाच्यानो. उत्पत्ती 1 पयलो विसर आनी वड 31 निमणी वड म्हणटा देवान सगल्याचेर नदर मारली, सगळे ताणें रोसली ताचेर ताणें नदर मारली आनी म्हणलें एकदम बरें आसा. हालेलुया. इट वॉज व्हेरी गुड. एकदम बरें आसा. हालेलुया. काय बरें मोगाच्यानो. आयज आमी सुरवातेक या उत्पत्तीच्या पयल्या विसराच्या सुरवातेक आमी पळयले दुसरे वडींत घुसपागोंदळ, केओस, काळोख, रितेपण, आकार नाशिल्ले. पूण होच आवेसोर कंप्लीट जाता, पूर्ण जाता एक बरो रिपोर्ट, एक बरें सांगोन की सगळे बरें एकदम बरें असले. हालेलुया. इट वॉज व्हेरी गुड. हालेलुया. कोण पोरी मोगाच्यानो हें घडोवंक पावलें? कोण पोरी हें घडोवंक पावलें? जें असली घुसपागोंदळ सुरवातेक ह्या विसराच्या, पूण शेवटाक एकदम बरें असले, एकदम बरें कोण पोरी जाले. कित्याक आमच्या सुरगीच्या कुटुंबान जो बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्म्यान थारायले निश्चय ताणीन केलो की कितें करूंक? बरें तें उलोवंक. हालेलुया. न्हय काडोका विशीं उलोवंक, न्हय त्या घुसपागोंदळी विशीं उलोवंक, न्हय आनी कोणें तें केलां ताचे विशीं उलोवंक ताणें टायम आनी विबाड करूंक ना. पूण दर एक दिसाक तेणी बरें बरें आनी बरें ते उलयत गेले. हालेलुया. आयज मोगाच्यानो आमी जावन आसा तोच कुटुंब सुरगीचे ह्या संवसारांत आयज दोनूय देवान आमकां दवरल्यात. हालेलुया. वी आर द हेवन्स पीपल ऑन अर्थ. आमी जावन आसा सुरगीची मनशां जी आयज संवसारांत आसा मोगाच्यानो. आमी जावन आसा आबा बापाचे पूत. आमी जावन आसा ते कुटुंबाचे भाग जे आयज देवान आमकां संवसारांत दवरल्यात. हालेलुया. कितें करूंक? तो वो आमचो सुरगीचो कुटुंब उलयलो तेच भाशेन आमी उलोवंक. हालेलुया. आमी उलोवंक. हालेलुया. हे परिस्थितीन मदेकात आयज आमी आहा. आयज आमकां हें सगळें दिश्टी पडटा. पूण हे मदेकात आमी कोण पोरी उलयता ताचेर आटापलेले आहा मोगाच्यानो. हालेलुया. कोण पोरी आमी उलयता. आनी हे वरवीं हे हातूंत म्हाका आनीक एक वड उगडास येता नवे कोरोरांत. दुसरे कोरिंथकारांची चीट, दुसरे कोरिंथकारांची चीट 4 विसर आनी वड 18. दुसरे कोरिंथकारांची चीट 4 विसर आनी वड 18. म्हणटूच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायना. पूण दिश्टी पडनात तसल्या वस्तूंचेर दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात. पूण दिश्टी पडनात त्यो सासणाक तोखतात. हालेलुया. ही वडी वरवीं आमकां मोगाच्यान एक म्हत्वाचें सत दिसून येता. म्हणटा की आयज दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसले वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायना. आयज मोगाच्यान आयज आमी तें एक सुरगीचो कुटुंब आयज आमी ह्या संवसारांत आसा. कित्याक आयज मोगाच्यान आयज आमकां जेजू क्रिस्तान सांगतात त्या सिंहासनाचेर आपल्या बरोबर तेणेन बसयल्यात आमकां त्या सिंहासनाच्या वसऱ्यांत इन द थ्रोन रूम. ओके. आयज आमी ती मनशां जावन आसा जी सिंहासनार जेजू क्रिस्ता बरोबर त्या अधिकाराच्या जाग्यार आयज आमी बसून आसा. तेणेन आमकां आयज उबारल्यात. हालेलुया. आमच्या बोडान न्हय, आमच्या वस्तूंगी न्हय, पूण ताणेन केल्ल्या वारा वरवीं हालेलुया ताणेन आमकां आपल्या सांगाताक बापाच्या मुखामुख आयज आमकां ताणेन बसयल्यात.
आयज आमी त्या कुटुंबाचो भाग जावन आसा. पण आयज ह्या सुर्गीच्या कुटुंबाचो भाग कसो आयज आमी ह्या संवसारांत आसा मोगाच्यानो. आनी देखून जसो हो सुर्गीचो कुटुंब त्या काळोखाच्या आनी घुसपागोंदळीच्या वेळार उलयलो आनी सगळे बदलले, तेच भाशेन आयज आमकां दोनी देव आपयता. त्या कुटुंबा सारकी सुर्गीच्या कुटुंबा सारकी आमी उलोवंक. आनी हें आमी हे भाशेन उलयतले जाल्यार ही वड मुखी वड जावन आसा मोगाच्यानो. दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मन आमी लायना आमी लावंक फावना. दिश्टी पडटा त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मन आमी लावंक फावना. पूण लावया खंयच्या वस्तूंचेर? आमचें ध्यान मन आमी खंयच्या वस्तूंचेर लावया? दिश्टी पडना तसल्या वस्तूंचेर. कित्याक दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडनात त्यो सासणाक तोखतात. आयज मोगाच्यानो आयज आमकां ही सगळी घुसपागोंदळ दिश्टी पडटा, पूण हे वडी वरवीं आमकां देवाचो आत्मा आमकां उर्बेवंत करता. जें तुमकां आयज दिश्टी पडटा, जें तुमी आयज न्यूज आयकतात, जावं ते टीव्हीचेर वो न्यूज पेपरांचेर, हें सगळें जितलें तुमकां दिश्टी पडटा, जितल्याचोय तुमकां रिपोर्ट आयज वाचूंक मेवता, ते थोडेच काळाचे. हालेलुया. ते थोडेच काळाचे, ते बेगीन काबार जावचे आसा. जे आयज आमकां दिश्टी पडना, आयज देवाच्या उतरांत आमी वाचला ते प्रमाणे म्हणटा की हे सासणाचे. आनी देखून जी वस्त आयज आमकां दिश्टी पडना त्यो वस्तू आयज आमी उलोवया. जशें आयज पिडेच्या जाग्यार भलायकी, आयज आमच्या दुडवा वाटेन आमच्या काम धंद्यांनी आयज जायते उणेपण येयल्लें आहा. आयज एक गरीबसाण कशी येयल्ली आहा त्या सुवातेर आमी मागोया. आयज त्या सुवातेर आमी अधिकारान उलोवया की आयज आशिर्वाद आयज घेवया. ह्यो वस्तू आयज आमकां दिश्टी पडनात, पूण त्यो खऱ्यो जावन आसात. तेच आयज आपूण ह्यो दिश्टी पडना त्यो वस्तू ज्यो सासणाच्यो जावन आसात ते प्रकाशीत जावंक आयज आमी अधिकारान मागणी करुया. आनी आमी पळयतले त्यो सगल्यो वस्तू घडोवन आयिल्ल्यो. हालेलुया. आमेन. देखून मोगाच्यानो आनीक एक पावट हांव तुमकां उर्बेवंत करता. आमी ह्या परिस्थितीन ह्या घुसपागोंदळीच्या वेळार उलोवया आमी आमच्या सुर्गीच्या कुटुंबा सारकी. हालेलुया. आनी ह्या वरवीं आमी पळयतले सगळे बदलप आनी बदलप जाल्ले. हालेलुया. हालेलुया. दोनी देवाक आर्गा. प्रेज गॉड. आनी हेच भाशेन आमी करूंक आनी उलोवंक आमी तयार जावया आनी मागणी करुया आमी ह्या वेळार. बापा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिनवासता आनीक एक पावट ह्या बरें आनी सोबीत वेळा पासून बापा हे शिकवणे वरवीं तुवें आमकां आयज उर्बेवंत केल्यात. कोण भाशेन आमी उलोवंक जाय ते तुमी सुर्गीचो कुटुंब उलयलो तेच भाशेन आयज आमी ह्या संवसारांत उलोवंक तुवें आमकां दवरल्यात म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. आनी देखून बापा ह्या वेळार तुजो आदार, तुज्या पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी तुज्या पवित्र आत्म्याची उर्बेन आयज आमी उलोवंक आमकां तुजो आदार फावो कर. आनी देखून तुवें आमकां तुजो अधिकार दिला. आनी देखून आमकां तुवें तुजें बोड आनी तुजो पावर तुवें आमकां आयज दिल्लो आहा पवित्र आत्म्या वरवीं. आनी देखून हेच भाशेन आमी उलोवंक आमकां सुटावी कर. हेच भाशेन आमी उलोवंक आमकां जागृत कर. हेच भाशेन आमी उलोवंक आमकां सदांच तयार दवर. पूण आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगान आनी जैते नांवान. आमेन आनी आमेन. हालेलुया.